तर आमच्या फुड्यान आहा सरपंच आजूसी मांदूर पंचायतीचो प्रशांत नायक आनी आतां सद्याक तरी एक इश्यू चलता तो मांदूर आजूसी मांदूर कम्युनिटीज आहा थंयसर कितें तरी गेट घालेली आनी ती गेट कोण म्हणटा कम्युनिटी प्रॉपर्टीन घालेली आहा कोण म्हणटा प्रायवेट प्रॉपर्टीन घालेली आहा तर ताका लागून ऑलरेडी पंचायतीन तरी नोटीस काडलेली आहा तर आमी ताकाच विचारया सरपंच ती पळय कम्युनिटीचो जो इश्यू जाला मांदूर कम्युनिटीजान थिंगा गेट घाली आनी तो मागीर तुवें कितें नोटीस तरी काडल्या तांकां मागीर तुका रिप्लाय येयलो म्हणटा नोटीस पयले स्वताक सांग आमकां तुमकां केन्ना जमलें तें गेट घालपाचें खबर म्हाका सॅटर्डे सुमार कॉल येयल्लो नेवरा पंच मेंबर जॉयल कॉल येयल्लो म्हाका सो हांव कांय कारणान म्हाजो फोन आवट ऑफ हें आशिल्लो सो म्हाका फोन घेवपाक गावना सो हांवें रोखडोच पळयतकीर थोड्या टायमान ताका फोन केलो हांवें आनी ताका विचारलें कितें जालें काय म्हणून ताणें म्हाका इन्फॉर्म केलें तो जॉयल आनी ताजो आनी एक पंच मेंबर दिनेश तेंच्यांनी इन्फॉर्म केलें म्हाका की आमची जी कम्युनिटीज प्रॉपर्टी आसा जी 57/1 58/1 थंय इलिगल गेट घालपाचें काम चालू आसा म्हणून तेणें सांगलें म्हाका यो म्हणून पूण कांय कारणान हांव चड पयस आसल्या कारणान हांव पावोन थंय सो हांवें कितें केलें म्हाजे पंच मेंबर आशिल्ले जे डेप्युटी सरपंच आसा तेजस्वी आसा तशेंच प्रेमानंद आसा सो तांकां इन्फॉर्म केलें हांवें आनी तांकां जाता तितले बेगीन थंय वच म्हणून सांगलें आनी जे आमचे पंच मेंबर आशिल्ले ते आपलें जें काम आशिल्लें ती सोडून रोखडेच थंय पावले सॅटर्डे उलयता तुका हांव सॅटर्डे पावले थंय पयल्यार दिनेश आशिल्लो जॉयल आशिल्लो आनी थोडे गांवकार आशिल्ले तेंच्यांनी थंय तांकां आडयल्लें आनी आमची पंच मेंबर गेली थंय ते पुलिसान तांकां आपयले थंय पुलिसूय येयले थंय पुलिसान तांकां व्हेरीफाय केलें पुलिसान सांगलें ताका दुसरे दीस आयतार आसले कारणान सोमाराक तांकां डॉक्युमेंट घेवन यो सांगलें कितें आसात ते तेन्ना कांय हें जावना सो डॉक्युमेंट घेवन येयले आनी काम बंद केलें थंय तेंगेलें सो ही शेनवारा गजाल आयतार संडे आसले कारणान ऑफीस बंद नाशिल्लें आनी मंडे हांव सकाळी फुडें हांव पंचायतीन येयलो म्हाका 1-2 कॉल नोटीस आशिल्ल्यो त्यो घेतल्यो कॉल नोटीस आनी हांव आमचो सेक्रेटरी आमचो पंच मेंबर नंदेश आसा तशेंच प्रेमानंद आसा तशेंच डेप्युटी सरपंच आसा तेजस्वी आसा तांकां घेवन आमी 12 सुमार अशे वयर गेले जे सायट आसा ती पळोवपाक गेले कितें चल्लां काय म्हणून थंय पळोवपाक गेले सो पयल्यार थंय आमी गेले आसतना थंय 2 जाण कोण सेक्युरिटी गार्ड बसलेले आशिल्ले सो सेक्युरिटी गार्डाक आमी क्वेश्चन केलें तुमी कित्याक आसा हांगासर सो तेंच्यांनी सांगलें आमकां हांगा हें करपाक दवरलो म्हणून पळोवपाक दवरलो म्हणून तांकां तेंचे कडेन कांय आयडी नाशिल्ली कांय नाशिल्ली तेच टायमार तेजे जेन्ना पंचायतीन येताले तेन्ना हांगसर तो टॅनंट आसा तो रामकृष्ण नायक आसा तो पंचायतीन येयलो सकाळी फुडें तो येयलो हांवें म्हटलें आमी वयतात थंय म्हटलें पूण तेजे पयलू तूं एक काम कर तूं टॅनंट आसा त्या हेचो सो तूं एक तुज्या सायडीच्यान एक ऑफिशियल लेटर कर सांगलें ताका बाबा अशें अशें जालां म्हणून तुज्या हिसपान सो तो लेटर करपाक गेलो आनी आमी वयर गेले हें करपाक पळोवपाक गेले हांवें ताका सांगलें लेटर येता की आमी ताका कितें आसात ते स्टॉप काडटात ताका हें करतात तशेंच सायड बाय सायड आमी वयर गेले पयले तेन्नाच म्हाका आमदार विरेश बोरकर आसा तेजो कॉल येयलो ताका दयान रामकृष्ण नायक आसा तेणें ताका कॉल केल्लो की वयर परतून काम चालू जालां म्हणून म्हाका कॉल येयलो हांवें आमदाराक सांगलें हांव वयरूच आसा म्हणून सांगलें की हेजे कडेन आमचें ती गेट काम हें आसा तें गेट घातलें थंय आसा आनी आमी पळोवपाक गेले आनी ताका सांगलें 2 ते सेक्युरिटी गार्ड आसात म्हणून ताणें म्हाका इन्फॉर्म केलें की ताका रामकृष्ण नायक हाणें कॉल केल्लो हांवें म्हटलें तूं तो म्हणपाक लागलो आपूण वयर येता म्हणपाक लागलो सो आमी रावले सगळे वयर येयलो आमदार वयर येयलो आमदाराचे वांगडा कोण आशिल्ले लोकल्सूय थोडे जाण येयले वयर आनी तेंच्यांनी जे आमी सगळ्यांनी मेळून ते कोण हे आशिल्ले पळय ते कोण सेक्युरिटी गार्ड आशिल्ले तांकां तेंचे कडेन आमदारान तेजे कडेन हें केली विचारलें तांकां बाबा तुमी हांगसर तेंचे कडेन तेंची आयडी विचारली आमी सगळे तेंची कितें आसा पसारा बद्दल तेंचे कडेन कितें हें आसा डॉक्युमेंट आसा ते तेंचे कडेन कांयच नाशिल्लें आनी तो आपली नांव तो सेक्युरिटी गार्ड आशिल्लो नांव आपली गलतीन आनी कितें एक चेंज करीत आशिल्लो ताका सांगलें तुमचो कोण सुपरवायझर आसा नाल्यार कोण आसा ताका कॉल करून दिल्लो आमदार तेजे कडेन उलयलो ताका तेणें हांगसर आपयलो थोडेच टायमान एक 5-10 मिनटांनी 2 जाण कोण आनी कोण येयले कोण तेंचें नांव घेतलें ते रातोड म्हणून 2 जाण कोण वास्कोची कोण ते येयले तांकांय क्वेश्चन केलो ते सायड बाय सायड आमदारान पुलीस आशिल्ले तांकांय आपयले कित्याक हे 2 जाणांची आयडी नाशिल्ली कांय आनी 2 जाण कोण येयले तांकां आयडी आपयली पुलीस येयली थंय पुलिसान तेंचे कडेन विचारपूस केली तांकां म्हाका दिसता तांकां चौगांकूय घेवन गेले पुलीस आतां तें सगळें जावन हांवें थंयच सांगलेलें जे आमी ते प्रेस ब्रिफींग घेतलेली हें घेतलेली ती जे प्रेस मिडियाक दिल्ली इन्वायट दिल्ली थंय सांगलें आमी तांकां शोकस काडटले म्हणून तशेंच जे आमी इन्स्पेक्शनाक बेश्टे पळोवपाक गेल्ले थंय कितें जालां काय म्हणून हांवें सांगलें सुमोटो इन्स्पेक्शन म्हटल्यार हें करुया म्हणून सांगलें
जे आसा Sumoto ती action. हय सुमोटो आमी इन्स्पेक्शन रिकॉर्ड करूया म्हणून सांगलें. सो हांवें सेक्रेटरीक सांगलां हें इन्स्पेक्शन आसा तें रिकॉर्ड कर म्हणून. आमदारांनी रिक्वेस्ट केली रिकॉर्ड कर कितें कितें जालां तें रिकॉर्ड कर सांगलें. तशेंच सायड बाय सायड आमी ताका शोकस काडपाची थंय डिसिजन घेतलें. स्टॉप काडपाचें आमी डिसिजन घेतलें आनी आमी तांकां स्टॉप त्याच दिसा हांव पंचायतीन येयलो. सेक्रेटरी सांगलें तांकां स्टॉप काड म्हणून आनी त्याच दिसा आमी स्टॉप करून ताका धाडली थंय. स्टॉप धाडली ती पेस्ट केली वचून थंय. बट काल म्हाका एक रिप्लाय गावल्या की रुद्रराज एंटरप्रायझीसांनी रिप्लाय दिल्या. तेणें रिप्लाय टू शोकस नोटीस डेटेड परची डेट 8/6/2006 जी कंप्लेंट केल्ली रामकृष्णा नायक ट्रेस पास केलो म्हणून आपली प्रॉपर्टीन 57/50 57/1 58/1. सो ही तेणें रिप्लाय दिल्ली आसा. त्या रिप्लायन सांगलां की आपूण सगळी एलिगेशन आसा जी रामकृष्णा नायकान घातल्या ती तेणें आपल्यान हें करता म्हणून कितें रिजेक्ट करता म्हणून सांगलां. तशेंच तेणें सांगलां आपल्यान जें कितें काम केलां तो आपली प्रॉपर्टी 59/1 म्हणटा आनी ही प्रॉपर्टी आसा 57/1 58/1. सो तो आपली जें कितें केलां तें आपल्यान लिगली केलें म्हणटा, आपले सायडीच्यान केलें म्हणटा. बट आनी एक गजाल सांगपाक सोदता. एक थोडे वर्सां पयलू 2025 तेणें एक लेटर केल्लें. तें लेटर एटॅच केलें तेणें राज राहुल तेंडुलकर ह्या नांवान, सन ऑफ राहुल तेंडुलकर ह्या नांवान तेणें एक लेटर केल्लें. सो त्या लेटरान तेणें मागलेलें एप्लिकेशन फॉर परमिशन ऑफ रिपेर ऑफ गडगांव वॉल इन सर्वे नंबर 59/1 हें लेटर केल्लें. हें म्हाका काल गावलां. तेणें रिप्लाय दिली तेजेर आनी आमी तेजेर सायट इन्स्पेक्शनूय काडलें. बट कांय कारणान सायट इन्स्पेक्शन पोस्टपोन जालें आनी हांव तुमकां मुद्दामून सांगूंक सोदता तांकां आमी परमिशन कसलीच दिवना ते गडगांव वॉल घालपाक नाल्यार कितें वॉल घालपाक. गेटूय घालपाक जाय. ना गेटूय घालपाक कसलीच परमिशन दिवना तांकां, कित्याक सायट इन्स्पेक्शन जावंकूच ना आनी दिवपाचो प्रश्नूच येना तेजेर. सो तेणी हे रिप्लायन तेवूय सांगलां आपल्यान परमिशनाक हें केल्ली आनी हय परमिशनाक एप्लाय केल्ली म्हणून सांगलां. आनी तेणें हें सांगलां की तेणें आपले भितर केलां म्हणटा. पूण म्हाजो प्रश्न आसा जी प्रॉपर्टी 57/1 58/1 आसा तेजी प्रॉपर्टी 59/1 खंय आसा ती म्हाका एक्झॅक्ट आयडिया ना. कित्याक सायट इन्स्पेक्शन जावना आनी म्हाका खबर ना खंय ती. आनी त्या कारणान ती जी हें घातल्या गेट घातल्या ती म्हाका जाल्यार पळोवंक दिसता 57/1 58/1 जे दुरग आसा ते मोडून ती गेट घातलेली आसा. पूण तेजी प्रॉपर्टी जी गोविंदाची प्रॉपर्टी आसा आनी ताका टॅनंट लागलेलो आसा जो रामकृष्णा नायक आनी आत्माराम पंढरी नायक लागलेलो आसा. आनी तेजे चेडे आसा हे दोग जाण रामकृष्णा नायक आनी सुरेश नायक. आनी सुरेश नायकाचो चेडो थंय आशिल्लो स्वप्नील नायक तोवूय आशिल्लो आमचो ते दीस थंय. सो ते प्रॉपर्टीन ते गेट कशी घालपाक शकता जी विदावट पंचायतीन परमिशनूच दिवना तांकां. जे एप्लिकेशन येयल्लें तेजें अजून प्रोसेसूच जावना, इन्स्पेक्शनूच जावना नाल्यार तांकां परमिशनूच दिवना कांय. तेजेर ते गेट कशी घालपाक शकता. तेंचो कितें डाव आसा कितें ना तें म्हाका खबर ना. आनी मुद्दामून सांगूंक सोदता 2 वर्सां पयलू खूब जाण आशिल्ले थंय तलाटी इन्स्पेक्शन तलाटीचे फॉरेस्टाचे आशिल्ले, हांवूय आशिल्लो, आमदारूय आशिल्लो आनी खूब जाण थंय गेल्ले आनी थंय उजो लागलेलो. त्या प्रॉपर्टीक थंयच उजो लागलेलो आनी ते तेन्ना फॉरेस्टाच्या हेंच्यांनी इन्स्पेक्शनूय गेल्लें आनी ते झाडां मारलेली म्हणून थंय हें आसा झाडां कट केल्ली म्हणून तेंच्यांनी हें केल्लें. तशेंच थंय आसा फॉरेस्ट फायराचे लोक येयल्ले थंय उजो पालोवपाक हें केल्लें. आमी स्वता जावन आमी गेल्ले. कित्याक तो जर उजो लागलेलो सकयल गांवांनूय येवपाक शकतालो, कितेंय जावपाक शकतालें. त्या खातीर आमीय थंय गेल्ले. आमी सगळीं जाण आशिल्ले, पंच मेंबरूय आशिल्ले थंय. तशेंच आमदार आशिल्ले थंय. आमदारान थंय 3 जाण आशिल्ले थंय कोण काम करताले थंय. तांकां 3 जाणांक एरेस्टूय जाल्लो आसा. एरेस्टूय जाल्लो त्या टायमार. कितें जालां तें मुखार म्हाकाय आयडिया ना कांय. आनी आमी ते बाबतींत कोमुंदातीक लेटरूय केल्लें आसा. आनी तुमकां हांव नको कोमुंदाची सायडीच्यान तरी म्हाका जाल्यार कांयच रिप्लाय गावना. कित्याक ते कितें करता आतां आमी परतूनय हांगसर कोमुंदातीक हें लेटर हें करतले, कोमुंदातीक इन्फॉर्म करतले हे बद्दल की तेंचो स्टे कितें आसा हेजे बद्दल. कित्याक ही प्रॉपर्टी ही गेट घातल्या ती कोमुंदात जागेन घातल्या. कोमुंदात जागेन घातले कारणान ती कोमुंदातीचे एडमिनिस्ट्रेटर आसा तांकां लागता ती. तेंच्यांनी हांगसर येवन पळोवचें कितें चल्लां तें हांगसर पळोवचें. आनी प्रशांत आतां कितें आतां इतलें जालें समज हें 57/1 58/1 हें तर कॉमन येता. क्रायम ऑफिसर हें कॉमन येता की थिंगा जालां तें गेट आहा म्हणजे 59/1 आमकां जी नॉलेज आहा पळय ते प्रमाणे जाल्यार तें मातशें तेज्या फुडली प्रॉपर्टी आहा. पूण हे प्रॉपर्टीन घालप आनी तुका सांगप की तेणें आपले जे प्रॉपर्टीन केलां म्हणून मागीर आतां तुजें फुडलें एक्शन कितें जातलें. पळय हांवें ऑलरेडी तांकां स्टॉप नोटीस काडिल्ली आसा. आतां मुखार प्रोसेस आसा म्हाका ताका सायट इन्स्पेक्शन काडपाचें. सायट इन्स्पेक्शन काडपाचें तेंचे कितें डॉक्युमेंट आसात ते घेवन येवपाक ते घेवन लावपाचे की ते 59/1 तो कसो आपले म्हणटा ना 57/58/1 आसा
ते गेट घालपाक ते कोणे परमिशन दिल्या, थंय कशी घातली त्याने गेट, ते जे 57/58/1 थंय तो गेट कशी घालपाक शकता, ते गडगांव वॉल मोडून तो कशी घालपाक शकता ती त्याने आपल्या सायडीच्यान त्याने सांगचे पडटलें. सो हांव जाता तितले बेगीन हांव सायट इन्स्पेक्शन काडटलो आनी जाता तितले बेगीन हांव सेक्रेटरीकूय रिक्वेस्ट करतलो की आमच्या सायडीच्यान एक सर्वेयर आसा तो एक अपॉयंट करपाचो आनी थंय येवपाचो, ज्या कारणान आमकां कळटलें की ती प्रॉपर्टी आसा ती सारकी खंय आसा ती. सो हें हांव म्हाज्या सायडीच्यान हांव सायट इन्स्पेक्शन काडटलो. तर ह्या सायट इन्स्पेक्शनाक तुमकां दिसना जे कोमुनिदाद एडमिनिस्ट्रेटर आहा तांकांय एक नोटीस वचोंक जाय, कित्याक Definitely. पळयता हे प्रॉपर्टीन खास करून हे प्रॉपर्टीन कोण लक्ष घालना. आतां ही कोमुनिदादी प्रॉपर्टी आहा तातूंत कोण लक्ष घालना, तर दिसना तांकां एक वचोंक जाय म्हणून तांचो कोण तरी आसोंक जाय. डेफिनेटली हांव कुमदाद जे आमचे एडमिनिस्ट्रेटर आसात तांकां हांव म्हाज्या सायडीच्यान सायट इन्स्पेक्शनाची कॉपी तांकांय सीसी करपाक लायतलो, जे कारणान तेवूय हांगा येतले आनी तेंची बाजू ते मांडटले. सो कुमदादीक हांव डेफिनेटली लेटर करतलो. तशेंच आनीक दुसरें म्हणा जाल्यार एक हें जाता ती पळय मांदूर कोमुनिदाद आहा, तशेंच आजोसी कोमुनिदाद आहा. तांकां दोनूय कोमुनिदादीक म्हाका दिसता कमिटी ना, एडमिनिस्ट्रेटर कितें तरी आहा. आनी आजोसी कोमुनिदादीन तुमी पळयलां आसतलें जे पळय थिंगा प्रोजेक्ट येयलेले आहा आनी त्या प्रोजेक्टाच्या पळय ते डंपिंग करता थिंगा हेजो कन्स्ट्रक्शन डेब्रीज डंपिंग जाता आनी त्यो हें आहा थिंगा फोणी आहा हें त्यो पुरयता. तर तेजेर लोक कितें म्हणटा की पंचायतीचें कांय लक्ष आसना काय हेजेर, तर तुजें कितें म्हणटा? पळय कितें आसा, जे लास्ट टायम इन्स्पेक्शन जाल्लें हेजे बद्दल जे डंपिंग करता बद्दल, आनी थंय जे फातर रबर उडयल्ले जे 2 वर्सां पयलू 2-3 वर्सां पयलू तांकां स्टॉप काडलेली त्या सायडीच्यान आनी ते रबर हाडून तेंच्यांनी उडयल्ले. सो इन्स्पेक्शन जाल्लें थंय आनी आमी तांकां सांगलेलें फक्त हें आसा कितें आसा जे डंपिंग केलां तें काडाक म्हणून थंयच्यान, आनी जे फातर डंप केल्यात व्हडले व्हडले रबर्स डंप केल्यात ते काड म्हणून. म्हाका हांवें लास्ट ग्रामसभेकूय सांगलेलें की तेंच्यांनी म्हाका मेसेज केल्ली जे कोण काडले तेंच्यांनी ते रबर्स आसात थंय उडयल्ले सकयल खाणीन ते काडल्यात म्हणून. आनी जे डंपिंग जी माती काडलेली तिवूय काडले म्हणून. पूण आमी लास्ट टायम इन्स्पेक्शन गेल्ले आमी पयलें थंय माती नाशिल्ली, पूण ती आतां कितें केलें तेंच्यांनी ते सांगता आपल्यान भरून उडयली म्हणून, ती बरोवन हाडयली. भरून येयले म्हणून. आनी थोडे जाण आरोप करता की तेंच्यांनी ती स्प्रेड केले म्हणून, लेवल केला कितें लेवल केले म्हणून. सो आतां परतून हांवें आनी एक इन्स्पेक्शन काडलां थंय चॅक करपाक तेंच्यांनी खरेंच रबर्स काडल्यात काय ना ते म्हणून. आनी म्हाका फ्रेश न्यूज कळ्ळा तुज्याय माध्यमाच्यान कळ्ळें आनी तेजे पयलू म्हाका आनी एक सोर्सांनीय सांगलेलें थंय आनी एक फ्रेश डंपिंग केल्लें आसा म्हणून, फ्रेश डेब्रीज डंपिंग केल्ली आसा म्हणून. सो आमी तिवूय वांगडाच पळयतली ती तांकां इन्फॉर्म करतले. आनी मुद्दमून सांगूंक सोदता जी डंपिंग केल्या ती म्हाका न्यूज कळयलो तो जे कोण हें केलां पळय ती आमी जी प्रेसकॉन आसात पळय तांकां ती हें फातर काडपाक लायिल्लें तेंचेच जो सुपरवायझर आसा तेणे म्हाका मेसेज केल्या ही माती उडयले म्हणून, की ती आतां काल न्यूजार येयली ती तेजे पयलूच म्हाका तो न्यूज कळयलो की तेंच्यांनी ती डंपिंग उडयली, कोणी उडयली ती डंपिंग आनी तेंच्यांनी म्हाका इन्फॉर्म केला त्या बद्दल. सो एक वायट गजाल आसा की कोमुनिदाद जागेन ती हाडू सगळे ते माती उडयतात, सगळे डंपिंग करतात आनी मागीर जेन्ना काडपाचो टायम येता तेन्ना ती माती लेवल करतात ते. सो ही एक वस्तूचेर खरेंच नजर दवरपाची गरज आसा आनी आमची नजर चालूच आसता ते सायडीच्यान, कित्याक आमची देवूळय आसा ते सायडीन, सगळें आसा ते सायडीन. सो आमी ती सायडीच्यान पासार जायत आसतात केन्ना केन्नाय. आनी आतां पावसाचे टायम आसल्या कारणान हांव तुका सांगूंक शकना कितें जावपाक शकता, कित्याक पावसाच्या टायमार थंय वचपाकूय गावना सारकें. सो तांकां तो आनीक चान्स पडटा, पूण आमची नजर थंय चालूच उरतली. आमी ते सायडीच्यान आमच्या सायडीच्यान प्रयत्न करीत रावतले की थंय गार्बेज नाल्यार डंपिंग ना उडोवपाक.